सो नमस्कार तुमकां सगळ्यांक। माझे नाव सुजय गांवस, सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सी। सो आज तुम्ही पळयल्लें आसा जी म्हादय रिवर जी आसा ही कर्नाटकाक डायवर्ट करपाचें षडयंत्र जे आसा हे BJP सरकार आनी काँग्रेस सरकारान मेळोन ते रचलेले आसा। आनी हितूर कितकेशे आमचे गोंयकार आयज इफेक्ट जाता। आयज गांवांनी वचून पळयत जाल्यार लोकांक उदक सारकें येना। नळाचें कनेक्शन दिल्लें आसा पूण ते नळाक एक थेंब पसून उदक येना। सिटीनी उदक मेळटा, सिटीनी खंयचे ते फॅक्टरी आसा, कंपनी आसा, हांकां 24 वरां उदक आसता। पूण गांवांनी वचून ऑन ग्रावंड रियलिटी म्हणटा पळय वचून जर पळयत जाल्यार लोकांक उदक एक थेंब पसून गावना। सो हे जे MLA जावं CM हे सरकाराचे जे कोण हे आसा पळय ते जर ते गांवांनी वचून भोंवना पूण सिटीन व्हडले इनॉग्रेशन व्हडले कंपनीचें इनॉग्रेशन करपाक भोंवता। पूण तांकां हितूलें कांयच खबर नासता की गांवांत बाबा कितें चल्लां, लोकांचे हाल कितें जाता उदका लागून हें तांकां खबर ना। पयर फाटल्या फावटी आमचो विरेश बोरकर MLA TCPच्या भायर 3 ते 4 दीस बसलो, न्हिदलो अक्षरशः प्रोटेस्टाक बसलो। जाल्यार हे CMाचो एकूय स्टेटमेंट येवंक ना तेजेर। कित्याक बसला वा कितें जालां हेजेर स्टेटमेंट ना। आनी आयज आतां हो म्हादयचो इश्यू आसा हेजेरूय तुजो स्टेटमेंट आसतलो काय ना हो लोकांक एक प्रश्न आसा। कित्याक आयज आतां पाकिस्तानाचो इश्यू जालो तेजेर सरकारान हेजें उदक बंद केल्लें आसा। आमचे पाकिस्तानाक वचपाचें उदक बंद केल्लें आसा। तशी तुमी आमकां गोंयकारांक आयज पनिशमेंट दिवपाक सोदता काय? हो प्रश्न गोंयच्या सरकाराक पडटा की तुमी सेम पनिशमेंट आमकां गोंयकारांक दिवपाक सोदता। आयज गोंयकारांक तुमी तानेन मारूंक सोदता काय कितें? असो एक क्वेश्चन मार्क आसा सरकाराक। सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की तुमी सुशेगाद तुमकां उदक मेळटा, 1-2 वरां जावं अर्दें वर कितें उदक मेळटा पळय हेतून तुमी लायफ तुमचें सुशेगाद आसा अशें म्हणून चिंतू नाका। सो फुडें प्रॉब्लेम खूब येवपाचें आसा। फुडें अर्दें वर जावं 1 वर कितें उदक मेळटा पळय तेंय गावचें ना तुमकां। सो हेजेर चिंता मातशें आनी हे सरकाराक क्वेश्चन करा। तुमकां क्वेश्चन करपाची गरज आसा ह्या सरकाराक। देव बरें करूं।